आत्ता मातशें बारीकशें काम केलें. हे मातशें थोडे खापयले. हांगासरली चार कितें आहली ती थंयसरली हांवें मम्मी काडी दिल्ली ती हांवें मागीर खोऱ्यान उडयली. हेवूय सोमते थंय मेरेन उडयले. आतां हांगासर सारकी अशी कापेर घालपाक जाय सो दॅट परत ग्रास ग्रो जावचे ना, कित्याक हेच्या पयलीं घातलेली आहा आनी तुमी पळोवंक शकता हांगासर ग्रास कांय ना. सो आतां ती हाडटली कापेर. पळय हाडली जाल्यार हांगा घालपाची. थंय केळम्यांची मातशी पानां उडयल्यान तेवूय मातशें काडपाक जाय. तेज्या पोंदाक आसतली थंय इल्लीशी आसा तिवूय काडपाक जाय. सान मेरेन म्हटल्यार हें करपाचें काम. भेंडे पळयात, भेंडे वाडत आसात दिसान दीस बरे तरेन. बरें दिसता पळोवपाक. आजून तांकां फुलां येवंक ना, फुलां येवपाची आसात आनीक थोड्या दिसांनी. तर आत्तां हांव येयला शेतान पारवे राखपाक. नॉट पारवे राखपाक, एक्चुअली शेत राखपाक. बिकॉज पारवे आनी शिरका म्हणून एक बारीक पक्षी आसता ती खूब भोंवतात हांगा. काल सामकी भरलेली खंय. आजुनूय म्हाका दिसतात 2-3 भोंवतात, नाजाल्यार खंय खूब बसतात. तो म्हटल्यार येवन बसया. पप्पा आतां खंय तरी भायर सरता, पप्पा आनी मा. म्हाका म्हणटालो सकयल कोण ना म्हणटालो बसना. मागीर नेमकेंच कितें जाता, जेन्ना आमी कोण नासता पळय तेन्ना सगळी आर्मी बसता तेंची आनी सगळे खावन उडयता बीग. तो म्हटल्यार हांव येवन बसता. वारो बेस्ट मारता, बेस्ट. म्हज्या फाटल्यान तुमकां पळोवन कळटा आसतलें. आनी शेतान तशें कोण ना, बिकॉज चडशे जाणांनी उपला आनी चडशे जाणांचे म्हाका जे भात घातलेलें आहा तें रुजोन येयल्लें दिसता मातशें मातशें. सो एकदां रुजोन वयर सरलें मातशें की मागीर टेंशन ना. जे मेरेन रुजोन वयर सराना ते मेरेन मातशें राखचें पडटा. आतां हांव बसला एकटोच. सकयल एक काका बसला, तो आपलें शेत राखता. एक हांव आसा आनीक तर म्हाका कोण दिसना आजून तरी, कित्याक आमी सगळ्यान लास्ट ओपला शेत. आतां कितें, कालचो एपिसोड उरला म्हाजो एडीट करपाचो. सो तो हांव डेटा ट्रान्सफर मारता. दुसरो फोन हाडला सो टायमपास बी जातलो हांगासर. व्लॉगाचो व्लॉग एडीट जातलो हांगासर. ओल्ड बेजीन दवरला पिड्ड्यार. हे धरून धाडोवपाचें. मागीर ती सगळी हांगासरली उबोन वयतली. उबोन म्हणजे उडोन वयतली. बारीक बारीक खंय खंय दिसता म्हाका उडटात ती. आनी मेन भानगड सांगता कितें ती, शिरका आसता पळय सायजीन धाकटी, प्लस कलर तेंचो सारको, म्हणजे ती जेन्ना बसतात पळय मातयेन सामकी ब्लेंड जातात. तुका कळना बसला म्हणून. ती एक व्हडली डिसएडवांटेज. ताका लागून कळना ती खंय बसला खंय ना. पारवो तुका दिसता डायरेक्ट, जीव व्हडलो डिफरंट कलर डायरेक्ट दिसता बसला तो. ती एक वेव कशी येता, वेव. आतां खंय गिरवाड्या बीन ते वाटेन पर्रा बीन आसतले पारवे, थंयचे जाले काय आमच्या वाटेन मागीर ते हांगासर ही सगळी शेतां खावपाक येतले. आत्तां पळय ड्रोन घेवन येयल्लो, बट वारो ज्या हिशोबान मारता आनी हे ढग हाज्या तकलेर आहात पळय, मागीर म्हाका दिसना जालें सोडूंक गो. मातसो रावल्लो बरो कहो दिसता म्हाका. डेंजर मारता वारो. तेतून आनी पावस येयलो जाल्यार मागीर परत आनी खंयसून हाडटले तो. ओडून परत हाडपा नाका. वाऱ्यान तो आनीक सवोचो. एकदां जाल्लें आहा कुर्डी गेल्ले तेन्ना. मातसो रावता, हे ढग एकदां क्लियर जावन मागीर सोडटा. वारो पळय, वारो पळय. माड माड बाबड्याचे माडाची हेअरस्टायलूच चेंज जाता. हे पळया वयर काकी धाडयता, वयर पत्रे धाडयता च्याची आमची. थंय शेरका बसता खूब आनी सकयल हांगा पारवे येतात. ओदय एक राउंड मारून गेला, आजून तर ना दिसनात म्हाका. जस्ट हो पळय लंच केला आनी कालचो एपिसोड एडीट केलो आनी आतां एक्सपोर्टाक लायला फोनारूच. आत्तां हांवें मरे हें काडल्या, हिमालया भायर काडल्या धुवपाक. तांबडीच जाल्यार दाखयता कशी लोळ्या ती तुमकां.
हांगा हांवें आत्तां सगळें डिझल मारला सोमती चेनूय क्लीन करया. एक 700 किलोमीटर चल्ल्या ऑलरेडी गाडी. हरशी हांव 500 किलोमिटराचेर चेन बी सगळी क्लीन करता. आयज सोमतें धुवन उडोवया, सगळो चिकल काडया. म्हाज्यान पळोवं नजो आसलें गाडी लोळली बीन आसतना. हा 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 वा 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 वा. आतां पळयात चकचकीत कांयच चिखल ना कांय ना. सामकी क्लीन केल्या, सामकी क्लीन. This is the only best thing I can do with complete focus. ओके, कांयच तुमकां खंयच चिखल दिसचो ना. बेस्ट जाल्या क्लीन सामकी.